Like, subscribe, and get notified. A 57-year-old woman, Ubaldina Braganza from Modevado, Baroda, was found dead inside her house on Thursday. The neighbors found the body at around 2 p.m. It is suspected that this is a murder case, since her face was smashed and jewelry and money is missing. The body has been sent for post-mortem to South Goa District Hospital. Kuepem police and forensic team are investigating. Ubaldina, who had come from London to do the renovation work of the house, was to leave for London in 2 days' time. ती भयण आमगे गांवची ते घर काडटाली घर काडटा आसतना तेगे जायते लोक वावुरताले हिंगा पूण आमी तेंका कोणाक चोयले ना न्हू म्हाका सडनली ओडेसा फोन येयलो आनी मातशें वचून म्हळ्यार आपल्या काजून पडला वचून मातशें खबर घे आनी हांव धांवून येयलें हांव येयलें जाल्यार थिंग पावलोलें थिंग पाव एम्बुलन्स त्या घान घेवन गेली आनी फाटल्यान आमगे MLA आहलो क्लाफास तो म्हाका मेळ्ळो चोय म्हणपा लागलो की जाल तें काबार म्हणपा लागलो आनी ते उपरांत आमी बरो सगळें शॉक लागलो हे भाशेन जावप म्हणून आमगे गांवांक व्हडलो शॉक आमकां सगळ्या गांवच्याक आमी 2 दीस जाले जेल नाय हाय नाय सारकी ना रांदप ना फकत टेंशन आनी आमी ह्या दिसा मातशे दीस कांस जाले आनी आतां आमगे चोय पुलीस आनी फॉरेन्सीक युनिटीन तेगे सगळें हें केलां आनी हांव म्हणटा एश कोन्न कितें एश कोन्न जाता सडनली जिवेशी मारप आमगे गांवां आतां वाड्यारी 2 मर्डर जाली एकलो तो वयल्या थिंग मारलोलो बांदार आनी ही आमगे गांवची भूंय पुलीसान आनी पंचायत एक पाट हांवें सांगलोलें आमगे हिंगा मातशें पेट्रोलिंग जावपा जाय आनी हे भाशेन आमकां कांय सेफ्टी एश ना चोय पोस्टमार्टम मर्डर जाल म्हळ्यार मरे आतां कितें जालां लोकां काम करता आसतना बायल मनशान बी सुगूर रावपा जाय बायल मनीस एकटी आसली हाजो फायदो ते लेबर घेतातच कोणीय घेतलोच सगळें आतां कितें जालां सगळ्या वतना शिरीस ना हें ना म्हणटा आनी लूटमारी चल्ल्यात मेन म्हळ्यार म्हगे म्हणणें जाल्यार अशें जे लेबरर आसात कोणागे पळय भाड्यार दवरता आनी ताणें पयलीं पुलीस स्टेशनार रिपोर्ट त्या मनशाचो फूल डिटेल रिपोर्ट दिवपा जाय तो भाड्यार रावता तो आपल्यागेर आनी खंयच्यान आयलो म्हणटोय बी फाल्यां अशें तशें कितें जालें जावूं जायना का दवेशेजान जालें जाल्यार इमिडिएट तागे रिपोर्ट त्या रिपोर्टार पळोवन थंय हें करूंक मेळूंक जाय आज हें जालें आतां तो खंयच्यान गेलो कोणाक खबर आहा खंयचो कितें काय केन्ना इन्सिडेंट जालो हो काल म्हणटा दनपारां आमकां सांगलें ती पडून हें जालें अशें जालें म्हण आमी सुशेगाद आतां बाबा हें आतां अकस्मात आज म्हाका तुमी रमेशान तुमी फोन करून सांगतकीर हांव शॉक जालो अरे हें आनी कितें हरशीं ती फाल्यां 2 दिसांनी लंडन वचपा आशिल्ली बावडी हो मनीस कोणीय जाल्यार तिचे बरोबर काम केल्लो आनी जाण जालो मनीस पेट्रोलिंग बी सारकें जाता हाजेर पेट्रोलिंग स्ट्रॉंग दवरपा जाय कित्याक हांव मरे उलयना हांवें एकदां आमगे तें पाड्ड्यान चड दीस जालना 1-2 म्हयने जातले चोरी जाल्ली बंद नाशी घर फुड्यार जालें चोरी जाल्ली जाल्यार हांवें थंय ताका सांगलें पुलिसी फोन मारून हांगा चोर हांगच्यान पळोवन गेले मातशें पळोवपा जाल्यार ताणें म्हाका सांगलें डायरेक्ट कोण पुलीस तो हांव नाका आमगे गाडी ना पेट्रोलिंगाक भायर सरिल्लो ही उतरां आयकतकीर तूं कोण मुखार सरना हांव आसा मोदेवाडो पारोडा ह्या भागांक आनी हांगा तूं म्हाज्या फाटल्यान पळयता हे घरांक काल एक बायलेची ती 57 वर्साची बायल आसली तिजो मर्डर जाल्लो आसा आनी हे स्पॉटाचे आतां सद्या केपें पोलीस आसा तशेंच फॉरेन्सीक टीमूय येयल्ली आसा लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे ही जी बायल आसा ती लंडन आसताली आनी घराचे काही कामा खातीर ती हांगा येयल्ली आनी घराचें काम सोंपलेलें आनी ती 26 तारखेक ती परत रिटर्न वचपा आसली पूण अचानक तांकां कळोन येलें की बायल पडलेली आसा पयलीं लोकांक खंय समजलें की लायक जी बायल आसा ती पडोन मेली पूण मागीर समजलें की तिची हांगा वयले जे भांगर आसा तशेंच पयशे आसले ते मिसींग आसले आनी बाकीचे सगळे माती पडलेली आसले त्या कारणान थंय कळोन येयलें की खंय तरी मर्डर जाल्लो आसा ती बॉडी जी आसा काल सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडलेली आसा आनी आतां पळोवंक शकता जे पोलीस आसा हे हांगा इन्व्हेस्टिगेशन करतात पूण एक मोठो प्रश्न उबो रावता की पोलिसांनी पेट्रोलिंग करपाक जाय पेट्रोलिंग सारकें जायना अशें लोकांचें म्हणणें आसा पोलीस येयनात पेट्रोलिंगाक अशें पयलीं हांगा एक मर्डर जाल्लो आसा आनी तरी सुद्दां हांगा पेट्रोलिंगाची कांयच दिसून येना सो हे लोकांचें म्हणणें आसा की गांवांक पेट्रोलिंग सारकें जावपाक जाय टायमार जावपाक पूण अशें कांयच जायना सो लोकांची एक रिक्वेस्ट केल्ली आसा सरकारा कडेन रिक्वेस्ट केल्ली आसा की हे गांवांत जावं ह्या पारोडा केपें भाग जावं थंय पोलिसांनी पेट्रोलिंग करपाची गरज आसा हेराल्ड TV खातीर गौरी सतरकर Watch on Herald TV.